पेडण्यात तुवें पेट्रोल पंपा लागसार कार आनी दुचाकी हांच्या मदीं भिरांकूळ अपघात जालो। ह्या अपघातांत एका तरणाट्याक आगताक मरण आयलें। पुलीस फुडलो तपास करतात। पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट। तुया पेट्रोल पंपा लागीं जो आयज सकाळी एक्सिडेंट जाला तेतूर एकट्याक मरण आयलें। जो टू व्हीलर चलयतालो तेका मरण आयिल्लें आसा आनी तो तुयेन कितें तरी येयल्लो आपल्या सोयऱ्यांगेर आनी थंयच्यान परत पेडण्याच्यान बिचोले वचपाक म्हाका दिसता भायर सरलेलो अशी माहिती कळटा। आनी तुवेन पेट्रोल पंपा कडेन थंय पावल्या बरोबर एक फुडें 4 व्हीलर आसलेली आनी ती 4 व्हीलर अचानक म्हणजे इंडिकेटर बी लायन आसतना मदींच परतिली। म्हणजे तेका म्हाका दिसता परत रिटर्न बॅक येवपाचो आसलेलो पण तेणें इंडिकेटर बी मारिनासतना तो टर्न जालो रस्त्याचेर। तेच्या फाटल्यान हो जो भुरगो आसलेलो तेचें नांव राज म्हूण सांगता पण अजून कन्फर्म ना। पण तेणेन आनी तेका ऑप्शन नासलेलें कारण तो तेच्या फाटल्यानूच आसलेलो आनी हेल्मेट नासल्या कारणान जेन्ना तेणी ती धडक दिली तेन्ना तो जागच्या जागी थंयच खलास जाल्लो आसा। हो एक तरणाटो जावन आसा। हो अशें आयकपाक येता की तो तुयेन आपल्या मामागेर येयल्लो आनी थंयच्यान तो परत घरा वयता आसतना हो इन्सिडेंट जाल्लो आसा। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख।